स्वराच्या मंदिरा आनंदान्वित सरुया तिचो आयचो आमचे पोरबेचो नवे गीत रचून गावया सोर आमचे दारे एकठांय करून संतोषान उल्हास करुया खोशेन भरून आमची काळजो देवा बळी महिमा निरंतरी दिवया हालेलुया बापूची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन सर्वस्व तुमचे सवे आसून म्हाका बाबूंनो 9 दीस आमी केलेत आनी आयज आमी फेस्ताक पावल्या आयज फेस्त सांत कायतानाची आनी तो आमकां वाट दाखयता गोवाय जावंक सो 9 दीस स्पिरिच्युअल आमची फॉर्मेशन जाल्या उपरांत हे फेस्ता दिसा दुनियाचे उपकार आठोवया सांत कायतान आमकां बस्तोडकारांक दिलो म्हण आनी आमचे पुर्वज उगडास करता आसतना पुर्वजांनी ताका वयर उबारलो आनी तो आमकां आतां मेवता सो बरे गोवाय जावंक आमी वावरुया जेजूची वाट चलुया बापान दिल्ले देणे ताची उपकार आठोवया आनी पवित्र आत्मे कडेन उजवाड मागुया आमकां वाट दाखय म्हण सो आयज फेस्ता दिसा आमचे मदें रेव्हरंड डिकन न्यूटन फेर्नांडीस आसा ताका आमी येवकार दिवया आमचे फिगोर्जीन आमचे मदें तो आसतलो 1 म्हयनो तो डिकन जावन ताची ट्रेनींग चलता पास्टोरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा सो ताका येवकार दिता जाणा आमी सिस्टर IV पेरेरा न्यू सुपिरियर ती आयल्या आनी सिस्टर शर्मिला ट्रान्सफर जाल्या सिस्टर शर्मिलान जायतो वावर केलो आमची विगोडची देवाची उपकार आठोवया आनी सिस्टर IV पेरेरा होली क्रॉस सुपिरियर तिका आमी येवकार दिवया आनी बाबूंनो गोवाय जावपाक कठीण टू बी अ विटनस इज चॅलेंजींग एंड डिफिकल्ट पूण हे मिस्टरची बेटीन देव सगळें आमकां दिता आपलें उतर दिता आपलें कूड रोगत दिता आनी आमकां पोसता सो आदार मागुया मागता आसतना मागुया केरला पासून तें प्लेनाचें हें जालां तेन्ना तुमी एक्सप्लोजन जालां मागीर केरला बिहार झारखंड आसाम हांगा नदी उतरल्यात फ्लड्स जाल्यात कितलोच लोक घरदार नासतना आहा मागुया ह्या वायरसा पासून देवान सांत कायतान मजतीन आमचे पयलें पयस करूं मागुया दुयेंती पिडेसा पासून जायते पाडें आमी चुकल्या म्हणून देवाची बक्षण आतां मागुया देवाची सिंहासना मुखार ताची काकूट चाकुया सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोलाक चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हे पासून भाग्यवान सदांच अंकवार मरी सगळे देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पोदेदार दी आमची पातकां बक्षून आनी आमकां सशच्या जिविताक पावूं
देवाक दिनवासी आयज आमकां संत कायतान दिलो म्हण ताची उपकार आठवया दोनया देवाची. Sorgi ani shanti tacha ishta samsari Sora deva sorgi charaya Sukodveda deva deva bapa Ami tuka namaskar karta Ami tuka din vasa Chatur Vaibhava Paso Amituka Bhaganta Vaibhadeva Kun Surgi Ani Shanti Tacha Ishta Samsari Sumya Jesu Krista Baba Choy Kristuta Sumya Świat poslaj, amcie mamy jajkunkie. Mój Madeva, utsurgi ani shanti, tacha ishtan samsari. Vidya povitratmya hasanati, Deva Bapa Chimoy me Jesu Krista. Eklos tu Bobi, eklos tu Ishvor, eklos tu Pormeshvor. Moi Madeva, Kutsurgi Ani Shanti, Tacha Ishtan Samsari. Amen. Pratuya. Korosche magad baberno, odikunumche gorebe pesot magad. Sorpode daren sasniche deva, बाप म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. सो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळज अदीक अदीक भर. आनी सांत कायतानाक तुजी याज्ञिकाक सर्वेचे क्रिस्त भावार्थांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. ताची देखीन आनी विणवणेन आमचे जिणेन तुजे थीर विस्वास दिवंक आनी सदां सर्व वस्तुंनी तुज्या राजाचे आशेन वावरूंक आमकां आदार दी. आमचे स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेंतान रासवत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा हॉरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. ओचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर त्या वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं. पूण सर्वेस्पर 2 कांपेंतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सरवण कर. आमचो जबाब.
तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताजी भक्ती कोत्तल्यांक ताची सरवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गांत थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवंक येतलो ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक वोट खोंत आसा आनी म्हज्या काळजान थांबोन आसलेली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणें म्हज्या घरांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारते जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसतो. तीं इस्रायल पोरजेचीं. तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूर्त आनी सेवा धर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद तीं आनी तांचे थावन रोगता मासा प्रमाणें क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणांक वाखाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडकार. सर्वेस्पर तुमची सोवें आसो. तुमची सोवें आसो. मातेवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरांत धाडटा म्हणसर जेजून शिसाक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकटो मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पुर्यान आपूण एकवटो आसलो. पूण होडें भायर दर्यांत पावून लारांनी बुडवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें.
रातच्या चवथ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सोरशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवून ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हटलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाळ केलो, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येवसो कर. जेजून म्हटलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देंवून जेजूशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हटलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोट धरलो आनी म्हटलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण डुबावलोय? आनी ते होड्यार चोडटा म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हटलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आज आमी सांत कायतानाची परब समोरून आमकां आयज एक कुशालकायेचो दीस. कित्याक आमच्या गांवांत, बास्तोडच्या गांवांत आज आमी परब समोरून आनी एक व्हड सांत आमच्या गांवांत आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमचो आयज विशय आमी मनांत दवरुया. सांत कायतानाचे देखीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावुया. हो नियाळ फुडें व्हरोंक आमी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर थोडोसो ल्हानसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमी पयलेच आयकलां, लोक जेवण धादोशी जातूच जेजूक लोकांक घरा धाडटा आनी शिसांक होड्यार वचूंक सांगता. ही घडणी जावन आसा जेन्ना लोक पयलो उंडो आनी जें नुस्तें जेजून वांटलेलें तें खातोच खुशालकायेन धादोस जाल्ले. आनी हें जातूच आमकां दिसून येता जेजू तांकां धाडटा वचात, शिसांकूय धाडटा, लोकांकूय धाडटा. आनी ह्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू धाडटा. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयल्यार 6व्या वेस्परांत 15वे वळींत आमी पळयल्यार जेजू कित्याक धाडटा तें आमकां समजून येता. कित्याक हे लोक सगलो खावन पिवन धादोशी जाल्ले आनी जेजूक राजा करूंक सोदताले. प्रितीच्या भावा भयणांनो, जेजूच्या काळार रोमकारां मदें आनी जुदया मदें टासल आसली. रोमकार जुदेकारांचेर राजवट चलयताले आनी जुदायकारांक हें मानव नासलें. आनी कोण तरी येतलो आनी सोरवण्णार येतलो म्हूण ते रावताले. जेन्ना ते जेजूक ही मिलाग पळयतात, इतलो लोक पळयतात, ते जेजूक ही फुडाकारी दिवंक सोदतात. जेजूक तांचो फुडारी करूंक सोदतात. हे ओळखून जेजू तांकां धाडटा, घरा धाडटा, शिसांकूय धाडटा आनी लोकांकूय धाडटा. कित्याक लोक पयले सुवातेर करूंक सोदतालो पूण शिसांक हें समजोंक ना, ते कितें करचें समजना जायत म्हूण जेजू तांकांय धाडटा. दुसरे सुवातेर आमी पळयता पेद्रू दुबावता. पेद्रू संवसाराची वस्तू पळोवन दुबावता. जे मेरेन पेद्रूची नदर जेजूचेर आसता, पेद्रू उदकाचेर चलतालो. पूण जेन्ना
तो वादळ मोडाचेर आपली नदर मारता. आमी म्हणूंक जाता जशे परी आमी संवसारांत भुलता, संवसारी वस्तूंक भुलोवन देवा सोडशिल्ली आमी पयस वेता, तेच भाशेन पेद्रूक ह्या वेळार घडलें. आपूण आपल्याच बळान उदकाचेर चलता अशें ताका दिसलें आनी तो देवा वयली नदर, जेजू वयली नदर ताणें काडली आनी त्या वेळार तो बुडूंक लागता. तिसरे सुवातेर ह्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, पयले शीत समजतात जेजू भूत म्हणून, मागीर ते पळयतात आनी तांकां खरोच तो आपलो धनी म्हूण कळटा. शेवटी जेन्ना पेद्रूक तो घेवन व्हड्यान भितर सोदता, व्हड्यांतले सोगले म्हणटात खरेपणीच तूं देवाचो पूत. दाखोवंक सोदता पयली देवाची वळख आमकां आसना. जितलो आमी देवाक लागीं घेता, देव खरेंच आमचो सुरवंडार म्हूण आमकां गोमोन येता. आयज आमी सांत कायतानाची परब समोरुमता. खेरीतपणी हो एक व्हड भाग्योत. आमच्या जिवितांत ताची आमी जायती देख घेवंक जाता. ताच्या जिविताच्यो 3 घडण्यो हांव तुमचे मुखार दवरतां. सांत कायतान समाजा खातीर, गरीब दुबळ्यां खातीर जायतो वावुरलो. त्या काळार, ताच्या काळार जे लँडलॉर्ड आसले ते सुबेज जूर घेवन, मोर इंट्रस्ट, चार्जिंग देम अ लॉट ऑफ इंट्रस्ट, दे शूड टेक फ्रॉम द पोर पीपल. गरीब लोकांक लुट्टाले म्हणून सांत कायतानान एक बँक उखडलें आनी आज मेरेन तें बँक आसा आनी इट्स वन ऑफ द ओल्डेस्ट बँक इन इटली. दुसरे सुवातेर आमी पळयता सांत कायतानाची खबर आमचो आतांचो पाप साहेब आमोरिस लॅतिसियांत बरोवन आमकां दाखोळ करता. जेन्ना सांत कायतानाची आवय बरी ना जाता आनी ताका कळीत करतात की ताची आवय बरी ना, सांत कायतान धांवून वेता, आपल्या आवयची सेवा करूंक वेता, तिचो परामोस करता. थोडो तेंप ती बरी जाता, पूण परत रिलॅप्स जावन ती ताच्याच हातांत ती आपलो प्राण सोडता. तशेंच ताचो भाव तोन्ने पिरायेर मरता आनी ताका एक चेडूं आसलें. चेडवाक पळयतलो कोणूच आसना. त्या वेळार कायतान आपल्या ह्या निसाची परामोस करता, ताका ल्हानांतलें व्हड करता, बऱ्या कुटुंबान ताचें काजार करता. हे परी कुटुंबांत सांत कायतान एक बरो कुटुंबाचो वांगडी म्हूण दाखोवन दिता. तिसरे सुवातेर सांत कायतानाचें एक दर्शन तुमचे मुखार दवरता. जेन्ना नातालाच्या काळार सांत कायतान कपेलांत मागणें करूंक वेता, आंकवार मारयेचें दर्शन ताका दिश्टी पडटा. आंकवार मारयेच्या हातांत बाळूक जेजू, एके वाटेन सांत जेरोम आनी दुसरे वाटेन तिचो पोती जुजे सांत कायतानाक दिश्टी पडटा. आंकवार मारिया सांत कायतानाक आपल्या लागीं आपयता, आपल्यान हाक्यान आतलोलो बाळूक जेजू काडटा आनी कायतानाच्या हातान दिता. केदें व्हडलें भाग सांत कायतानाक. आनी हें भाग आमच्या गांवांकूय येदो व्हडलो सांत आमच्या गांवांत, आमच्या गांवचो पात्रूण. मोगाळ भाव भयणनो, आमी सांत कायतानाची देख घेवंक वावरुया आनी हे देख घेवंक आमी 3 चिंतनां आमच्या मनांत दवरुया. पयले सुवातेर शुभ वर्तमानांतलें घेवन पेद्रू जसो भियेलो, कोणाक पळोवन भियेलो? संवसारी वस्तूंक पळोवन. तो संवसारी वस्तूंनी घुसपलो. आमचे मदलीं आमी जायतीं जाणां संवसारांत घुसपल्लीं आसात. देवाचेर आमचो विस्वास हाल्लोलो आसा. मोगाळ भाव भयणानो,
देवाचेर विश्वास आमचो गोट करुया. आमची नदर जेजूचेर दवरुया. कित्याक आमी कितलीय त्रासान पडल्यार आमकां जेजू हात दिवंक सदांच तयार आसता. जेजू आमकां हात दिवंक तयार आसता, पूण आमची नदर दुसरेच कडेन आसता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमची नदर जेजूचेर दवरुया. दुसरे सुवातेर सांत खायतानाचो आपल्या फामिली सवय मोग. आयच्या काळार मोबायल, वॉट्सॅप, इंटरनेट हातूंत आमी सगलीं गुंतलेलीं आसा. सगळो वेळ घरांतल्या सगळ्या वांगड्याशी मोबायल आनी सगलीं गॅजेट्स आसात. घरांत बसलेलीं आसात, पूण एकामेकाशी उलोवंक कोणाकूच वेळ आसना. पूण मोबायलार आमी इतलो वेळ सारता की 3-4 वरां कशी वेतात ती आमकां समजनात. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कुटुंबान आसतना कुटुंबाच्या वांगड्या बरोबर वेळ सारुया. आवय बापायनी भुरग्यां वाटेन, भुरग्यांनी आवय बापाय वाटेन. तशेंच आपल्या जाणट्या आवय बापायकूय तुमी पळोवंक जाय. जायते पावटी आमच्या जाणट्यांक आमी व्हरून आजिलान घालता. इतलो तेंप आमकां तांणी राखली आनी सांबाळली, आमचो परामोस केलो. पूण जेन्ना आमची गरज तांकां जाय आसता, आमी तांकां खंय दवरता काय, कशे भाशेन आमी तांकां लेखता काय, हे आमच्या जिवितांत आमी नियाळुया. तिसरे सुवातेर जेजूचीच देख घेवया. एलिजा प्रवादी आनी जेजू दोंगरार दोगोय मागणे करताले आनी तेन्नाच तांकां देव भेटता. देव आमकां सदांच भेटूंक राजी आसता, पूण आमीच देवाक पळोवंक विसरता. देवाक पळयतलीं जाल्यार आमी मागण्यान वेळ सारूंक गरजेचें. जरी आमी मागण्यान वेळ सारिना, देवाचो अणभव आमचे भितर वाडचो ना. देवाक आमी वळखूंक पावची ना. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवाक वळखूंक, देवाचो अणभव घेवंक आमच्या जिवितांत आमी मागणे करूंक वावरुया. हिचीच ना मनान दवरून ह्या आल्तारांत थोड्याच वेळान जेजूच आमचें मोदें येतलो. आमचें मन, आमचें काळीज देवाक भेटोवया आनी ह्या बलिदाना वरवीं देवाच्या मोगान वाडूंक आमकां कृपा मागुया. Sukli sotmanta mune, sotmanta deva, sorpodedar bapa, sorgani pritamicha rusnarak, ani Jezu Krista tace klesputak, amce swamiak, to povita admirvi gurmi sambolo, ankvar maritan salmolo, onsubleta kalta ne kosusle, taka kusa solo, tomelo, antaka nikipilo, nelle mote diolo, senza melentlo chivun salo, Sorgat solo, sorpodeda deva babisha usbek basla. Tuitan chive animalen chiman subi kurun getolo. Manta, kadali povit subik, baktan so ektar, atkan se baksune, kunishe jon pon. Sasnache jivit. Amen. Tuni magni ami baverno deva pulomarun markuya. जेजून दाखयलेल्या शुभ वर्तमानाच्या मार्गार आख्खे क्रिस्ती पोरजेक चलून व्हरूंक आमच्या पाप सायबाक फ्रांसीस, आमच्या बेस सायबाक फिलीप आनी सगल्या पाद्रींक हे पिडे वेल्या पोरजेक फुडारपण दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशान अनेक दुर्बलकाय आनी वेगळोसार सोंपून एक निटीचो शांतीचो
समाज घडोवन हाडूंक सरकारी मनशांक खरे सेवे चाकरेचे मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. सात कायतानाचे परबे सुमयार आमचे बोस्तोडच्या गांवच्या सगळ्या लोकां मदें भावपणाचो मोग, गरजेवंताचो हुस्को आनी पेल्याची सेवा वाडोवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचे पिडेस्तांक भलायकी, वावरड्यांक मोजोरी, आवय बापायक मोगान आनी रीत रेवोशीक भुरग्यांक वाडोवंक बोल आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक जेजू दाखयता ती वाट दवरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या आस्काऱ्याची सात कायतानाची देखीन आनी विनवणेन आमचो खरो भावार तीर जावंक म्हूण आनी ताचे विनवणेन हो व्हायरस नोपीत जावंक आनी बेगीनच एक वॅक्सीन मेळोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमची मागणी बापाक उबारुया. Goście magat bałbym. Aż amcie संस्थाहात युनिट्सात तांची वसत मागुया. आयज आमची पिडेस्तां आसान तांकां देवाक उलो मारुया. जायते नर्शी, boys, दोतोर, पुलीस, volunteers, फ्रंट लायनीन हान कुयदाद कोत्तात पिडेस्तांचो हॉस्पिटल आनी क्वॉरंटायन घरांनी तांची वसत मागुया. मागुया देवानी भिरांत आमची वयली काडूंक. हे व्हायरस कोणाक वळखना, ते कोणाकूय लागता. सो मागुया भायर सरतना भितर सरतना सान कायतानान आमकां राखूंक. मागुया आमच्या ह्या रेव्हरंड डिकना बसोत, न्यूटना बसोत, सिस्टर आयवी जे निकतीच तिणें सुपिरियर जाल्या हांगा होली क्रॉस रस्टोरांत तिची बसोत. सिस्टर शर्मिलान जायतो वावर केला हांगा, तिचेय बसत मागुया. जंय ती ट्रान्सफर जाल्या ती देवान कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मनाची सवस्काय तिका दिवंक. सिस्टर एदीत ट्रान्सफर जाल्या तिचेय बसत आमी मागुया. आनी सायबीन मागीर तुका उलो मागता हांव, तूं सांत कायतानाची आवय. सदांच तुका आमकां बस्तोड्यान मानान उखलतात एस्पेरन्स सायबीन म्हूण. आमची मागणी बापाची पांयशी पावय आनी आमी नोको तें मागूंक तूं आमच्या नांवान माग. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्वतीयताय आसा तशें मदेन सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू भगेन ती मरे देवाची माये नमा बापे खातीर विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आमची मागणी आयक आनी सांत कायतानाची विनवणेन आमी बरे गोवाय जावंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन. Chikori
सर्वेश्वर शिष्य समित करी नवसन जलन प्रणम का दिला तो उन्हें में तो को बेटे ताऊं प्रीतम में दिला में शिष्य वारां के लालम का में किसी वंश तो Moshe bauen amchi belidan sur belidan de baba pak manda de slen samen maken. बापा आम्ही तुका भेटयता ती देणी तुझे काकुतीन तुझ्या हातान आमी घालता तुझे पोरवेन ती तूं बदलतलोय आनी आमचे सरोवणेचे संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी मानून घे क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आमची काळजो उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसुया सर्वपदारान सासूची देवा सर्वखानी आनी सुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशाची दया करून जेजूनाक वर मरेतान जुल्म घेतलो क्रुसाची मरण सुसून सासणेच्या मनांतली आमकां सोडयलीन मनांतलो पुनर्जन्म जावन आमकां सासून जिवीत आमकां दिलें देखून आतां सोलो दिता बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबार सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता सर्वेश्वर तू Baba, koros povit sekla povit panachi sir, je povit admeng dalum deni povit korom maktao, zandi em kam chesume Jesu Christa jikur aniroka. आपले स्कशन कॉस्मोलंग सुसंगेची आदी ताणे उडो घेतलो तुका रेनोवेशन तो मोडलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची वेसांत समर्पणची तेच पण जेवण जरूर आणि कांच घेतली कोणावेन आसलो ती एवढी संग दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची कांच नव्यानी सासणी कोणाची रुकावत फातकाची बॉक्सन मेचाक तुमची विसत आनी सगळेच मनशे विसत ते वाडवतलें हे म्हजें वेसक Baba, to so good for go to ya. Somya Jesu ami honda kata ani ke concentre pietà. Ti che bauti tu oi bomonio so ami tu che oron gorgota. Baba, Jezucia mannaso ani prashon basa me bhakti प्रकाश करता आणि रोज वेळेसून आणि सुरवणीची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावल केले देखून आमी तुका दिनवासा आनी जे शिकून रगत शितल आमी समेस्तांक पवित्रपण एकठांय करून आमी मागता सर्वेस्पराके तुमची विसाली पवित्र विचो ग्रास कर फ्रांसीस आमची पाप साहेबा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा
आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रिती मकंत वारय सर्वेस्परा तुझे चाकरान चाकोडणीची काकूत कर सगळे फाटल्या वर्सां मेल्या तांचे पासून मागुया इफिगोर्जींत Proszę Borosu durmelente amce sukle babunici kakutcor. Tankanuci isagutin mele semestan, tuya bozuri mukamol ping falcor. Ama semestan ci doek mamakton. Ancora mare deva ci mai sengati, ti japoti bagian su se, bagian dormdata, surkani di comando len sokle baktam barabar. San kaitana barabar, patsevasa barabar, sasancha sukanam kawantadi, taja sengata tuja mai magon kam ka falcor, Jesu Christa tuja padari. Tertius urvi, tertius sangata, tertius utai. Povedat machek panan surfa dadar bapa, sirundal alivebol ka sasacha sasna. Amen. Jebashinamche, dikanan, Newtonan sangla, the jivitan ami gova izavia, Jesuche. And bapa lagi maguya. Sabam kadar di garantata, garabiant, jiun ke jivit. Gowajkiecie. Amcie Bapa, Syrgincia, Tucie naam powiedz-sam, Tucie rać mkaju, Tucie kosi sargazata, Tucie samsaran sam. Am so disperter grais as kadi, Ani ami amcie cuklelam dokshida, Tucie amci patkam bagos, Ani am ka talent bolundinaka, Sarvasvana survaitlim kaniva, Dai kone jivitan suvaskem kadi, Senge sukakan chas dundara Jesus Christ cheneng baroshan otekta turam kantu jadar ka kutin sur patkali sute surakadantli vatai kita razut ki podvi ani mahima tuji Swami Jesus Christ twin jijadorum dadang mlatam ka shani dur tamashan kadita amche patkanchi noi punuji povisivicha baudi dishkal ani jikoshipon vika shanti ri to sige kuran sambal suchieta rasut soletai sasnacha sasna Amen. Swami ji shanti so the column Jesus best. Devaci shili sansaraci bakatele amci katlutkur. Devaci shili sansaraci bakatele amci katlutkur. Devaci shili sansaraci bakatele amkashanti. Usually, sonsici papkatidi, chile jana apelenti subaki, swamia, temeshi bitorenche magafauna, tucheka zan, maka balaki meltini.
इल्लोसो वेळ ओगी रावन ह्या फेस्ता खातीर देवाक दिनवसी या. सगळे आमचे वाडे कसे दिनवसी दोनया देवाक. आमचे समुदाया बसो देवाक दिनवसी या. आमचे PPC खातीर, एक्सको खातीर, फाब्रिका खातीर, कॉफ्रारिये खातीर देवाक आर्गांठुया. आमच्या धाकट्या भुरग्यां बसोन आनी तरणाटे बसोन, शामाय शापाय बसोन, सुनी सासू बसोन, जावया बसोन, ओनी बसोन देवाची उपकार आठवया. देवान आमकां गोडदाड दिला, शेतां भाटां दिल्यान, शिर्वीस नोकरी दिल्या, सगळे भलायकी दिल्या. त्या खातीर देवाक आर्गां आठवया. तुमी भाव भयणो कितें तुमकां मेळ्ळां ह्या दिसांनी देवाची देणी आर्गां आठवया. जेजूक म्हणे थँक्यू. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें आमकां संवसारालो उंडो जेजू दिलाय, तो आमी आतांच घेतला. ताचे वरी आमकां तारण मेळोंक आनी ताची स्वताची उजवाडान आनी थिरायेन आमी जियोंक क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवीं. आमेन. भाव भयणो, तुमकां सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा आमच्या डिकना बरोबर. आनी सांज कायतानान तुमचे जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. डिकन आमचे बरोबर सद्या 1 म्हयनो आसतलो, सो ताका आमी येवकार दिला. बरे भशेन ताणें इस्कुटावन सांज कायतानाची खबर आमकां दिल्या. गोवाय जावया, सो ताका आमी येवकार दिता आमची फिगोरचेंत. आनी ते भशेन सांगलो तुमकां सिस्टर आयवीक बी आमी येवकार दिता. डिकन आमचो पास्टर इन्स्टिट्यूटान शिकता आनी तो केलोसी गांवचो. सो ताका ट्रान्सिटरी डिएकनेट म्हणटात, कित्याक ताणें आडवें स्टॉल घालां. पाद्री जातूच तो उबें स्टॉल घालतलो. सो तेजे भशेन ताका दिनवासता पयलोच आयलो तेन्ना हांवें म्हळें न्यूटन शर्मा जातलो. फादर ओके म्हणून आपूण कोत्ता म्हणून लागलो. सो थँक्यू ताका बरे भशेन इस्कुटान आमकां खबर दिली ताणें. ह्या दिसा आमचे एली ताकाय दिनवासता 9-10 दीस रिकॉर्डिंग कोत्ता आनी आदली रिकॉर्डिंग ताणें केल्यान आनी अपलोड केल्यान. पयलें आंद्रिया कोत्तालें. सो केदी भशेन एलीक ओगेपणान आपलो वावर कोत्ता आनी बरे भशेन जाय ताणें म्हाका सांगलां फादर एकदम बरें रिकॉर्डिंग जालां म्हूण मिसाची बलिदानाची. सो ताकाय हांव दिनवासता देवान ताचे आशिर्वाद घालचो. क्लारा आनी फ्लाविया जीं फुलां घालतात सदां ह्या म्हयन्यान तांकांय दिनवासता. आमचे मेस्त्रीक आनी वेन्सी क्लेजली आंद्रिया मिशेल विडियोज घाल्या आमी यूट्यूबाचेर आनी तुमकां धाडल्यात. तांची नियाळ केला. रेमन, जोआना, टेसी, नॅन्सी, जेनेवीव सगळे PPC मेंबरांक आनी एक्सको मेंबर्सांक दिनवासता. बरे भशेन भाव भयणो हो विडियो पळय म्हण हांव मिसाची बलिदानान वांटो घे. आनी फाल्यां सकाळीं आमी तो अपलोड कोत्तले आसता. सो तुमच्यान कितें करूंक जाता, दीसभर वांटो घेवंक जाता. खंयचेय टायम तुजो चूज कर. 7 अपलोड केलो म्हणटच तुमच्यान 7 पळोवंक जाता, वांटो घेवंक जाता 8 वो सांज पासून. पूण वांटो घेयात. हांव हॅप्पी आसलो तुमी सगळीं जाणां आसतले आसले. हें चवथें फेस्त हांव एकलोच आनी ब्रदर कोत्ता, हें आमचो डिकन कोत्ता. आनी इगोज बोत्तिली आसली. कित्याक हांव जाणा तुमकां हाचो कायतानाचो खूब मोग म्हूण. पूण कितें करुया,
आमी असले आकांताच्या वेळार आहा कितें इगोज आमचे दांपलेल्यो आहात ते खातीर वांटो घेयात. आनी एक व्हिडिओ आहा तोय हांव फाल्यांच्या दिसा आमी अपलोड कोत्तले आनी धाडटले तुमकां. सो बरे भशेन भाव भयण तुमी 9 दिसांनी वांटो घेतलो. म्हजी भलायके पासून तुमी मागले आनी हांवें तुमचे पासून मागलें. एकामेकाक आमी उगडासान मागण्यांत धरुया. आनी कांय ना पूण आनी एक गोश्ट फुडल्या आयतारा दिसा आमी 8:30 मीस कोत्तले समारोप आनी ते आमी लायव्ह स्ट्रिमींग कोत्तले. तुवें तेन्नाच वांटो घेवंक जाता मिसाची बलिदानान. ही तुमची आवय बाबू न्हू, ही माय तुमची, इफ इगोज तुमची माय. सो तिचें दूध पियोया. वांटो घेयात मिसान. हे आमी कोत्तले फुडल्या आयतारा दिसा. आतां आशिर्वाद दिता. सरस्वो तुमची सगळ्यास असुर बलिदान दिवपाक आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची देवाचे उपकार